रानवटी जनावरां आलाशिरो नाशिल्ल्यान मनशाचे वस्तेंत येवपाक लागल्यात हें परत एकदां सिद्ध जालां. दिवचल मुळगांवां रातच्या वेळार लोकवस्तेंत बिबटो सुण्यांक घेवन वयताना दिश्टी पडलो. सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांत तेजो पुरावो मेळ्ळा. लोक बरेंच भियेल्यात. सरकारान बेगोबेग बिबट्याचो बंदोबस्त करचो थळाव्यांनी मागला. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. रानटी जनावरां ही रेजिडेंशियल एरियेन येवप हे प्रकार आतां खुबशे वाडलेले आसा. तशेंच काँक्रीट जंगल म्हणटा आमी, खुबशीं घरां वाडटा आनी जंगल कमी जाता. तातूंतय हो जो प्रोब्लम आसा तो वाडलेलो आसा की तांकां जंगलान कांय खावपाक मेळना. त्या खातीर जीं रानटी जनावरां आसा, लेपर्ड तशेंच दुसरी खंयची जंगली जनावरां, तीं रेजिडेंशियल एरियेन येवन जे कुत्रे आसात तशें माजरां तांकां आपलो शिकार करतात. असोच एक प्रकार मुळगांव हांगा काल घडलो राती. आनी जो लेपडान तांचो कुत्रो व्हेलो तो तांच्या सी सी टी व्ही कॅमेरान कॅच जाल्लो आसा. आनी तो अशेंच हांगासर तांच्यानी सांगलें की एक दोन वर्सां पयलीं अशेंच घडलेलें आनी एक पांच वर्सां पयलीं बिचोले बी असोच वाघ एका बांयन पडलेलो आमकां मेळ्ळो. पूण ह्या हितून जे मायनिंगो आसा मोठ्या प्रमाणान हांगा वाडटा, आतां बंद आसली, आतां परत सुरू जावपाचें आसा. मायनींग एरिया आसा असो, थंयसर जे जंगली जनावरां आसा ती रेजिडेंशियल एरियान येता आनी ताजी बंदोबस्त जावपाक जाय, नाजाल्यार लोक जे रावतात तांकां बी ताजो धोको आसा. सांगचें म्हणल्यार त्या दिसा 5 तारखेक रातच्या 1:00 सुमार एक इन्सिडंट घडलो की एक लेपर्ड तो येयलो आनी आमचो कुत्रो जो ह्या रुमान आमी ताका बांदलेलो आसता ताका व्हेलो. तेणी इन्सिडंट असो जालो की आमी कुत्र्याक हरशी बांदून दवरता आनी दार लॅच लायता. त्या दिसा लॅच लावपाचें उरलें आनी तो लेपर्ड येयलो आनी त्या कुत्र्यान कितेंच आवाज करूं ना आनी 1 मिनटान ताका मारलो आनी सामको ही पांय वाट आसा त्या पांय वाटेनसून ताका घेवन तो परत गेलो. तुमी हांगा पळोवंक शकता हांगासर आसा हे सगळे ग्रावंड आनी फाटल्यान आसा जंगल. ते पळय चड जंगल ना, फुडें मायनींग स्टार्ट जाता आनी हो आमचो कंपाऊंड. ते आतां लेपर्डान कंपाऊंडाच्या भितून येवन हें करप म्हटल्यार एक खुबूच डेंजर जालां. कित्याक आमी हांगासर रावता, हांगासर ही सगळीं घरां आसा, आमचो आनी एक कुत्रो आसा, तशेंच आनी हेंचे 2-3 कुत्रे आसात आनी हांगा भुरगीं रावतात बारीक बारीक. हे सारको इतको हांगासर येवप म्हटल्यार खुबूच आमकां भंयच पडला. आतां तो एक व्हिडियो आमी शेअर केला जे आमी जे सी सी टी व्ही कॅमेऱ्याचेर रिकॉर्ड जाला तो व्हिडियोच पळोवन इतके मनाक सामके आमचो कुत्रो येला, भंयूय दिसतात पूण दुख्खूय जातात. सो आमी लॅटर ऑलरेडी केला रेंज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक की बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाचें. आनी तशेंच हांगासर रोड सुद्दां आसा, मेन रोड आसा आनी हांगासर ग्रावंड आसा, हांगासर भुरगे सुद्दां खेळटात. सो ते लेपडां इतके हांगासर येवप म्हटल्यार आतां फॉरेस्टाक खंय ना जाल्यार ताका लागून ते लेपड आतां रेजिडेंशियल एरियान येता. सो हांव सरकारा कडेन मागतां, तशेंच आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाचें आनी हांगासर कितें आसा ते सोक्षम लावन त्या लेपडाक केज घालून व्हरपाचें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी निखील जल्मी.